नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी फिलिपिन्साचे राष्ट्राध्यक्ष फर्डिनांड आर मार्कोस ज्युनियर हांचे मदीं सध्या नवी दिल्लीच्या हैदराबाद हावजांत द्विपक्षीय उलोवणी सुरू आसात. भारत आनी फिलिपिन्स हांचे मदीं संस्कृताय, इतिहासीक आनी लोकांमदल्या संबंदांच्या बुन्यादीचेर आदारिल्ले लागींचे संबंद आसात अशें परराष्ट्र मंत्रालयान सांगलां. Prime Minister Modi and I formally launched the strategic partnership between Philippines and India. For the Philippines, this is a momentous decision, for we take a very considered path to such elevated partnerships. Today, India becomes only the fifth strategic partner for the Philippines. This new apex attests as much to the remarkably rapid growth, broadening and deepening of our 75-year-old bilateral relationship. गोंयचे तशेंच जम्मू आनी काश्मीराचे आदले राज्यपाल सत्यपाल मलीक आयज संवसाराक अंतरले. तांची पिराय 79 वर्सां आशिल्ली. दिल्लींतल्या राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटलांत तांणी निमणो श्वास घेतलो. लोकसभेन आयज गोंय राज्य विधानसभा मतदारसंघातल्या अनुसूचित जमातींच्या प्रतिनिधित्वाचे पुनर्समायोजन विधेयक 2024 संमत केलें. अनुसूचित जमातीच्या सदस्यांच्या प्रभावी लोकशाही सहभागा खातीर सुवातीचें आरक्षण सक्षम करप आनी गोंय राज्य विधानसभेंतल्या जाग्यांचें पुनर्समायोजन करपाची तजवीज करप हो विधेयकाचो हेत आसा. ह्या चर्चेक जाप दितना केंद्रीय कायदो आनी न्याय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी सांगलें की अनुसूचित जमातींक गोंय विधानसभेंत तांचें प्रतिनिधित्व सुनिश्चित करपा खातीर आरक्षण दिवपाच्या हेतान हें विधेयक हाडलां. राज्यांतल्या अनुसूचित जमातींची लोकसंख्या 2001 वर्सा 566 आशिल्ली ती 1,49,000 परस चड जाल्या अशें तांणी सांगलें. पयलीं फक्त अनुसूचित जाती खातीर आरक्षणाची तजवीज आशिल्ली, पूण अनुसूचित जमाती समाजाची लोकसंख्या वाडत गेल्ल्यान राज्य विधानसभेंत अनुसूचित जमातींक आरक्षण दिवप गरजेचें आसा अशें मेघवाल हांणी सांगलें. उत्तराखंडांतल्या उत्तरकाशी जिल्ल्यांतल्या धराली वाठारांत ढगफुटीक लागून व्हड प्रमाणांत लुकसाण जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. आपत्ती वेवस्थापन पंगड घडणूक थळार आदार आनी बचाव कार्यावळींत सक्रीयपणान गुंतल्यात. मुख्यमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी हे घडणुकेचेर दुख्ख उक्तायलें. सोशल मिडियाचेर तांणी केल्ल्या पोस्टांत SDRF, NDRF, जिल्लो प्रशासन आनी हेर संबंदीत पंगड झुजा पावण्यार आदार दिवपा खातीर वावुरतात अशें तांणी सांगलें. तशेंच वरिश्ठ अधिकाऱ्यां कडेन तांचो सतत संपर्क आसा आनी परिस्थितीचेर बारीक नदर दवरतात अशें तांणी सांगलें. फटने की अभी सूचना आई है और बहुत तेज गति से मलबा आया है पानी के साथ. हमारा प्रयास है कि इस समय में सभी को जल्दी से जल्दी राहत के काम किए जाएं, बचाव के कार्य किए जाएं. जिला प्रशासन के लोग वहां पहुंच रहे हैं, साथ में हमारी सेना के लोग, NDRF, SDRF, आपदा प्रबंधन विभाग लगातार कोशिश कर रहा है. हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता है कि सभी को इस समय राहत की जाए, सभी को बचाया जाए और हर प्रकार से जान माल की सुरक्षा की जाए. आधुनिक, समावेशक आनी कार्यक्षम माध्यम आनी मनरिजवणेची पर्यावरण यंत्रणा तयार करपाक राज्य आनी केंद्रीय प्रदेशांची मुखेल भूमिका आसा अशें म्हायती आनी प्रसारण राज्यमंत्री डॉ. एल. मुरुगन हांणी नवी दिल्लींत राज्य आनी केंद्रीय प्रदेशांच्या म्हायती आनी जनसंपर्क सचिवा वांगडा उक्तावण राष्ट्रीय परिशदेंत उलोवप करतना सांगलें. मनरिजवण क्षेत्राक सरकार व्हड प्राधान्य दिता आनी हे अर्थवेवस्थेक चालना दिवपा खातीर जायतीं पावलां उबारल्यांत अशें डॉ. एल. मुरुगन हांणी सांगून प्रेस सेवा पोर्टल, इंडिया सिने हब, आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव, वेव्स बाजार, वेव्स समीट ह्या सारक्या पावलांनी ह्या दृश्टिकोनांत बदल घडोवन हाडला अशें म्हणलें. आयज केरळ, उत्तराखंड आनी अस्तंत उत्तर प्रदेशांत घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. ह्या राज्यांनी रेड अलर्ट जारी केला अशें आकाशवाणी खबरां विभागा कडेन उलयतना भारतीय हवामान खात्याचे वरिश्ठ शास्त्रज्ञ डॉ. R.K. जेनामानी हांणी सांगलें. तशेंच आयज माहे, तमिळनाडू, पुडुचेरी आनी करायकल ह्या वाठारांनी व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. भारताच्या बॉक्सिंग फेडरेशनान उत्तर प्रदेशांतल्या ग्रेटर नोएडा शारांत 7 ते 13 ऑगस्ट मेरेन जावपी 4थी सब ज्युनियर 15 वर्सां सकयल्या चले आनी चलयांच्या राष्ट्रीय मुष्टियुध्द सर्तीची तारखो जाहीर केल्यात. ह्या स्पर्धेत 13 ते 14 वयोगटांत 400 चले आनी 300 चलयां सयत 700 परस चड तरुण बॉक्सर सहभागी जातले, जे 15 वजन गटांत स्पर्धा करतले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.